बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर म्हज्या खातीर आणि तुझ्या खातीर सगळे संगती संपूर्ण आणि परिपूर्ण करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कीर्तन 130:8 ओळीर देवान बसयला, तसो सर्वेस्पर देव समया जेजू क्रिस्त थंय ह्या भोव पवित्र सक्रमेंतान हजर जात आसतना ताका आमी स्वागत करया. आणि गव्यान तें गीत, ज्योती तुझी समया सदांश जळतली, प्रकाश ती फांकयतली, म्हजें जीवन उजवाडायतली. C12 ऑन पेज नंबर 89 आमच्या नव्या कांतराच्या बुकान दिवायन दैवीक गायना कांतार नंबर C12 पान नंबर 89. ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली. ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाड़ तेरी. तुझ्या जीवितासो काळोख नपयस कर, दैवीक उजवाडान भरोंक स्वामी जेजू बापूय सक्रमेंतच आसा ताका तुझ्या काळजान स्वागत कर, तुझ्या जिवितान स्वागत कर. चाराय कुशीनी पाका काळ भरला, चाराय कुशीनी पाका काळ भरला, काळो काता उजवाडा हांव केदना पावो, प्रकाश बरी दर्शन तुझे केदना देखो. ज्योती तुझी सौम्या सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली. ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली. सौम्याचो उजवाड अनुभव करा, सौम्याची शांती अनुभव करा, सौम्याचे आशीर्वाद अनुभव करा. सोम्या तुझ्या जिवितांत अजापां विजमितां आनी महत्कार्य करचें अनुभव करा. जितली तुजी पातळी तितली तुजी आशिर्वादां. तूं सत्मानशी जाल्या देवाची महिमा तूं पळयतलोय म्हणून हांवें तुका सांगूंक ना गी. जुवो हांव समाजेले 11:47 पळय, जॉन चॅप्टर 11:40, भावार्थान विस्वास तो तुझ्या जिवितांत देव आजच प्रवेश करता. उजवाडिया संसारा तुझे विनेना, उजवाडिया संसारा, सूर्य संतारा सर्प तिसरन कारा, तुझे संगी पर जलती ती भूलो का. ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली. ज्योती तुझी सौम्य सदा जळतेली, प्रकाश ती फांकयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली, मुझे जीवन उजवाडयतली. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुझ्या म्हज्या जिवितांत उजवाड फांकोंक स्वामी जेजू आमचेर आशिर्वाद घालता, आमच्या जिवितांत तो प्रवेश करता. तो म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयता. किर्तन 130:8 ओळीर Psalm 138:8 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनाक तांकता,
तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार सोडी नका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुझ्या उपरांत तुम्ही सांगा, सर्वेस्पर मुझे खातीर सगळे करतलो. सर्वेस्परा, तुझो मोग सासनाक थाकता. तुझ्या हाताचे काम अर्ध्यार सोडी नका. समिया जेजू, मुझे खातीर तू सगळे करूंक आशेता. तुझो मोग सासनाक थाकता. तुझे काम अर्ध्या साणी नका. हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. मुझ्या जिवितांत तुका स्वागत करता. प्रेज द लॉर्ड. हर गांव बापा ओगळाप जेजू, जय जय पवित्र आत्म्या. मोगाचे न्हू, ह्या दिसांनी हांव बॉम्बे गेलो. थंयसर सेंट स्टिफन्स चर्च, कंबाला हिल्स, वडन रोड, बॉम्बे. हांगासर हांवें 3 दिसांची रेतेर दिली. व्हडा संख्यान लोक थंयसर हजर जालो आनी त्या लोकांक विशेष दैवीक अनुभव जालो. थंयसर हांवें घोव बायलांक पती पतीनीक सांगात हात धरन मागा म्हळें. आनी अशें ती हात धरन मागता आसतना एक पतीन थंयसर आयली. तिचो घोव थंय येवंक आयकनातलो. ती आयली आनी थंयसर पती पतीन सांगात हात धरन मागता आसतना तिच्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं. ती रडली, खंतीस जाली. तिणें म्हळें, म्हाकाय पती आसा, म्हाकाय दोगां भुरगीं आसात. आमी 4 जाणांनी हात धरन म्हाका जाय. आमचें कुटूंब कितलें बरें जायत. म्हज्या घोवान म्हजीं दुखां पसून काडिची. म्हाका समजा जाय, म्हाका बुजय जाय. आनी हांवें म्हज्या घोवाची दुखां पसून काडिचें, म्हज्या घोवाक बुजय जाय. सांगाता मेळोन आमी भुरग्यां सांगाता मेळोन आपुरब्याचे कुटुंबा जिवी जियेस. स्वामी हांव म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हण ताणें दोळे दांपून तिणें तिच्या घोवा खातीर भुरग्यां खातीर मागलें. आनी ते रेते जावन घरा गेली. आनी घरा गेल्ल्या वेळार थंयसर घोव आसलो. तिणें आलतारी मुखार मागलें, घोवाचें नांव काण घोवा खातीर मागलें, भुरग्यांचें नांव काण थंयसर मागलें. आनी घोवाक आपयलें आनी घोवाचो हात धरून तिणें घोवाचें बोक्साणें मागलें. आनी आमी सांगाता मागणें करया म्हणें. घोवाक तितलें बरें जावना, पूण घोवाक कसलो की एक दैवीक अनुभव जालो. दुसऱ्या दिसा तोय रेतेरेक आयलो. आनी उपरांत ती भयण म्हणटा, त्या रेतेरे वेळार तिणें तिच्या घोवाचो हात धरून थंयसर इगर्जेन मागलें. कितलो बरो अनुभव जालो म्हणना. आदल्या दिसा हांवें देवा लागीं मागलें, म्हज्या घोवा सांगाता हांवें रेतेर गरजे म्हणून. दुसऱ्या सांगात दुसऱ्या दिसाच देवान म्हज्या घोवा सांगात रेतेर करून म्हाका फोव केलें. भुरग्यां सांगात रेतेर करून फोव केलें. भुरग्यांकी थंयसर हाडून आयली. देवाक जावं अर्घ आनी हुकळा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचे न्हू, देव म्हज्या तुज्या जिवितांत सक्कर संगती बरें करूंक आशेता. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलान 5 वसरान 7:8 Matthew 5:48. जसो सर्गींचो बाप संपूर्ण गी तुम्ही जाय जाय संपूर्ण. मोगाचेनो, देव आशेता हांवें तुवें संपूर्ण जाय जाय, परिपूर्ण जाय जाय. देव म्हज्या तुज्या जिवितांत आशिर्वाद घालतना मोगाचेनो अर्धे आशिर्वाद दिना, या इल्लें आशिर्वाद दिना, संपूर्ण परिपूर्ण आशिर्वाद दिता. हांवें तुवें संपूर्ण परिपूर्ण तरान बदला जाय. हो दीस समियान म्हजे खातीर तुज्या खातीर केल्लो. आमी वाचता किर्तन 118:4 Psalm 118:24. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, संतोशान आनी आनंदान आमी तो संभ्रमुया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो, संतोशान आनी आनंदान तो आमी संभ्रमुया. मोगाचे न्हू, आयसो दीस, ही घडी पवित्र भाग्यवंत देवाचेर पातीन विस्वास दवरून आमी मागया. मोगाचे न्हू, आमकां मागूंक जायते जायते त्या संवासाक, त्या सेंट स्टिफन चर्च कंबाला हिल त्यांच्या या जागा खातीर आम्ही मागया. थंयसर ते एक जण या जागा आसात. फादर प्रवीण, फादर क्लॅरेन्स, फादर तार्सूस, हे ते एक जण पाद्र्या. आणि फादर तार्सूसाक किडनी स्टोन झाला. त्यांच्या खातीर आम्ही मागया. थंयसर आसच्या रिलिजियसां पासून मागया, सगळ्या फिरगसच्या लोकां पासून आम्ही मागया. मोगाच्या थंयसर रेतेर दिसता आसतना सबार जाणांच्या जिवितांत अजापां झाली. एक भयण म्हणटा, कितल्या दिसांत हांव तकली पडापड आसली, तकली पडाप बसली. घरांत शांती समाधान आयलां. तांच्या घरांत केदाळ देवी कलोरीत मंदिराचें आराधन वांटो घेतात आनी मिसाचें बलिदान पळयतात. कितलें बरेंपण लाभलां म्हणना. पयस विरार्थावन थोडीं जाणां त्या रेतेरेक आयलीं, थोडीं वासयतावन आयलीं, आनी थोडीं जाणां तेणें भोंवतणीच्या विविध शिवरी म्हळ्यार तसल्या विरगजितावन आयलीं. कितलोसो लोक मोगाच्यान येवन देवाच्या उतरांत तेणी दोशी जालो, तांकां बुजावण लाभली. आमी मागया त्या फिरगजच्या सर लोकां खातीर आमी मागया. ताच्या पयलें मोगाच्यान हांवें रेतेर दिल्ले घाटा वयर वचून थंयसर सेंट पॉल्स चर्च काडा बगेरे त्या फिरगजच्या लोकां खातीर हांवें गेलां. त्या फिरगजचो विकार जावन आसा फादर मार्सेल. त्या फादर मार्सेला पासून त्या फिरगजच्या सर रिलिजियसां पासून सर लोकां पासून हरी एकल्या पासून आमी मागया. मोगाचे न्हू, ह्या दिसांनी आमी रेते थंयसर किन्नी गोडच्या कसे सांवसे पेणीच्या फिरगजी थंयच्या
विकारां पासून थंयसरच्या सर याजका पासून रिलिजियस सिस्टम पासून त्या फिरगसच्या सर लोकां खातीर आमी मागया. ताज्या पयलें सांता आंतोनीची फिरगस कुळूर थंयसरी रे तरी दिल्या आमी ह्या दिसांनी खरेंच म्हजी त्या लोकां पासत आमी मागया. आनी ह्या हप्त्यांत आमी रेते दिवंक वेतले हांव दुखी सेमिणीची फिरगज कासरगोड त्या लोकां पासत आमी मागया. वामत आबादा फिरगज चिंती आमी रेतेर दिवंक वेतले हांव सेंट इग्नेशियस चर्च जेकब सर्कल बॉम्बे थंयसर रेतेर दिवंक वेतले हांव. तशेंच गोरेगांव वेस्ट आवर लेडी ऑफ रोजरी रोजार साबिणीच्या फिरगज जयंती आमी रेतेर दिवंक वेतले हांव. सर जाग्यार देवाचे आशिर्वाद देवन यांच्या खातीर अभिषेक देवन यांच्या खातीर मोगाचे न्हू आमी मागया. आमी मागता आसतना काळजांत थावन आमी समयाक आमी म्हणया विस्वास म्हजो तुजे ती तुजो मोग समया हांव म्हजे ती. तुमच्या कांतराच्या बुकांत C14 ऑन पेज नंबर 90 आमचो नवो बूक दैवीक आहे ना. तुमच्या घरांत ना जाल्यार मोगाचे न्हू तुमी आमच्या ऑफिसांत दैवीक दफ्तराक फोन करून तुमी सांगा पोस्टार तुमच्या घरा हो बूक येवन पावतलो. C14 पेज नंबर 90 विस्वास म्हजो तुजे ती तुजो मोग समया मुझे थी. विश्वास मुझो तुझे थे तुझो मोक्ष मिया मुझे थे. विश्वास मुझो तुझे थे तुझो मोक्ष मिया मुझे थे. तुझे संगी सोम्या हाँ सलोता तुझे तई मोगांधीता. तुझे संगी सोम्या हाँ सलोता तुझे तई मोगांधीता. विश्वास मुझो तुझे तुझो मोक्ष मिया मुझे तै. विश्वास मुझो तुझे तै तुझो मोक्ष मिया मुझे तै. भावार्थान आम्ही मागे मागचन बड़ा विश्वासान आम्ही मागे आमचे मागणे देव ऐकता. सगळ्या संसार भर मनशागुळाच्या देवाचे आशीर्वाद पडच्या खातीर मागे विशेष जाऊन आमच्या भारत देशांत येली सांव जावचे आसा. बऱ्यांतलो बरो सरकार येवच्या खातीर देवाचें राज आमच्या मध्ये स्थापन जावच्या खातीर क्रिस्तांव आनी होडा उमेदीन क्रिस्तांव पावर्त जियोंक आनी परगट करूं. आनी ह्या म्हयन्यांत पाप साहेबान दिल्लो उद्देश जावन आसा नव्या मार्तेरा बसून मागूं पळय नव्यान नव्यान क्रिस्तांवांनी साक्ष दिवं समया खातीर कितें खस सोसूंक सयत मुखार येवच्या बसत आमी भावार्थान विस्वासान आमी मागया. तुझो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुझो वैभव कोणाटापी. तुझो मोग सोम्या रुचिकाम्र तुझो वैभव कोणाटापी. विश्वास मुझो तुझे तुझो मोग सोम्या मुझे तै. दोन्ही हात वयर कर म्हणया. विश्वास मुझो तुझे तै तुझो मोग सोम्या मुझे तै. हो मोगाचे न्हू इसाया प्रवाचे बुकान 5:30 तिसऱ्या आनी चवथ्या ओळीक देवाचें उतर अशें म्हाका तुका बसयता. आयझाया चॅप्टर 45:3-3 हांव तुज्या मोकल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याचे दारांची फूड करतलो आनी लोकडांचे आडांबे मोडून उडयतलो. उपरांत तिसरी ओळ म्हणटा हांव तुका गुपित दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूंच सर्वेस पर म्हणून तुका कळीत जातले. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे उपरांत तुमी सांगा हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याची दारांची पूड करतलो
आणि लोकडांचे आडांबे हांव मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिर्वी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस पडपण तुका कळी जातले प्रेज द लॉर्ड म्हज्या उपरांत परतून सांगा सर्वेस पर मुझ्या मुखल्यान वेतलो सर पर्वत समतल करतलो सर्वेस पर काशाच्या दारांची पूड करतलो लंकडाच्या आडांबे मोडून उडयतलो सर्वेस पर म्हाका गुपित दिर्वी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी खरो देव म्हजो सर्वेस पर म्हण म्हाका कळी जातले मोगाचें न्हू थोड्या हप्त्यामध्ये पहिले एक आवय बापी हांगासर रेतेर करूंक आयली विशेष जावन मोगाच्या न्हू रेतेर करूंक आसली तांकां तांच्या कुडीन थोडी पिडा आसली देवान गूण करचे पासून आनी तांकां शांती समाधान नातलें तांच्या दोगां पुतां विशां त्या दोगांय पुतां खातीर मागोंक आयली एका पुताक सारकें काम नातलें आनी दोगांयच्या पुतांच्या जिवितांत देवान आशिर्वाद घालत आनी समयत हे जय म्हणून ती मागोंक हांगासर आयली आनी हांगासर आयिल्ल्या वेळार तांकां इतले बरो दैवीक अनुभव जालो सर्गुक्त जालो अनुभव देवान तांकां बुजयलो अनुभव शांती समाधान तांकां मेळ्ळी जायते वर्सां तांणी काम केलां गल्फान काम करून आतां वचून थंयसर इंग्लंडांत ती काम करनासत आतां प्राय जाल्या तरी काम करनासत भुरगीं कास जाल्या तरी काम करनासत मोगाचें न्हू हिरे तर करून पाटींग गेल्या उपरांत एका हप्त्या भितर ती पाटींग फोन करूंक शकतात फादर आमी मागलें सगळें देवान फावो केलां म्हज्या पुताक काम नातलें आतां थंयसर जर्मनींत बरें काम ताका फावो जालां आनी हांवें म्हज्या निव्यूस आनी निसस म्हळ्यार भावाच्या भयणीच्या भुरग्यां खातीर मागिल्लें तांकां तेंचे जर गल्फान बरें काम मेळ्ळां आनी ती म्हणटात फादर देवान आमकां दिल्लें तें उतर हांव तुमच्या मुखल्यान वेतलो आनी सर पर्वत समतल करतलो वय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सर संगती देव बरें करूंक आशेता पूण आमच्या जिवितांत थोडे फावटी अडकळी आसतात बंदडी आसतात देर आर सम बॉन्डेजीस देर आर सम ब्लॉक्स थोडे फावटी आमच्या पुर्वसाच्या पातकाचो शिराप थोडे फावटी आमच्याच पातकाचो शिराप ह्या कोणेय आमचेर गेल्लो शिराप ह्या पितीसपणाची दुश्ट सगत पाताळी सगत यमकडाची सगत आमच्या जिवितांत आशिर्वाद जोडूंक अडकळी आसतात आनी असले सगळे अडकळी देव आमच्या तोंड पयस करता देखून सरस्वर देव म्हणटा काश्याच्या दारांची हांव फूड करतलो काशें म्हळ्यार इट इज ब्रॉन्ज ब्रॉन्ज इज व्हेरी हार्ड मारल्यार ढण ढण म्हण आवाज येता आनी मोडूंक जायना तें काश्याची दारां सरस्वर देव म्हणटा काश्याच्या दारां बरी असले शिराप अडकळे बंदडे पर्वत सांकळी जाळां हांव मोड उडयतलो मोगाचें न्हू समी म्हज्या तुज्या जिवितांत आशिर्वादाचो शिवर वचूंक आशिता देखून समयाक आमी आमकां समर्पण दिसय ताणे आमच्या झुजू झुजा जाय आमच्या जिवितांतले सगळे आडांबे आडांबे म्हळ्यार आड खांब्यांक आडांबे म्हणटात आड येवचे आडांबे आसले आमकां मुखार वचूंक जायना उतरोवंक जायना देव तसले आडांबे सयत मोण उडयता आनी म्हणटा लिपोवन दवरली गुपित संपत्ती चिंतनातल्या भशेन देव तुज्या जिवितांत आशिर्वाद घालूंक आशेता आनी एकलो म्हाका साक्ष सांगता फादर हांव थंयसर रितेर करूंक आयलो जिवितांत जायते कश्ट अनवर आसली पयलें म्हाका म्हज्या जिवितांत कोणें म्हाका माट केलां पितीसपणां केल्यान म्हणून हांव हांवें चिंतूंक लागलो देखून आनी कोणें म्हाका सांगलें तांकां पाटी केल्यार बरें म्हणून हांवें तांकां पाटी तशेंच पितीसपणाची संगती केल्यो माट मंत्र केली आनी ताज्या उपरांत हांव एक गुंडा बरी जावन झगडटलो सगळ्या कडेन पियोन मार्गार पडटलो आनी खास जाल्यार म्हजें काजरी तुटलें भायलेक धांवडून सोडलें हांवें आनी डिवोर्स कर म्हजें जिवीत पिसांतर जावन जिवघात करूंक सयत सयत हांवें प्रयत्न केले पूण जेन्ना हांव हांगासर आयलो देवाच्या उतरान म्हाका नव्यान रचन केलें सोमयान म्हाका म्हळें तूं एक आतां नवी रचना बरें तें केलें सगळें नवें जालें हांवें म्हज्या दुस्मानाक बक्षिलें दुस्मना खातीर हांवें मागलें सगळीं पितीसपणां हांवें सांडली आज म्हजें जिवीत संपूर्ण तरान नवें जालां वय मोगाचें न्हू तुज्या म्हज्या जिवितांत देव सगळ संगती नवें करूंक आशेता गुपित संपत्ती तो भाव म्हणटा आतां तो बिजनस करता आसतना देवान ताजेर आशिर्वाद घालां जें कितें ताणें होगडायल्लें केवल 3-4 वर्सां भितर ताणें जोडूंक फाव देवान ताका फावो केलें 5 वर्सां पयलीं तर रेतेर करून गायलो तेन्ना हांगासर येवन देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन वेता आनी रेतेर करून वेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या मोगाच्या भावा तुज्या जिवितांत देव लिपोवन दवरली संपत्ती गुपित दिर्वी दिवंक आशेता मोगाचें न्हू ह्या दिसान जायत जाग्यार रेतेर आसा विशेश जावन मंगळुरांत बेंदूर फिरगजीन सांत सेबास्टियनाची फिरगज थंयसर रेतेर आसतली 11-12-13-14 तारखे 4 दिसांची मंगळूर आसल्यांक अवकाश मोगाच्या न्हू भावा भयणीन येवया सांगता मेळोन त्या बेंदोरी गरजेन मंगळूराच्या मतगात तिथे आसा इट द हार्ट ऑफ द सिटी लेट अस ऑल कम टुगेदर अँड प्रे फॉर द होल ऑफ ह्युमॅनिटी सगळ्या मनशा गोडा खातीर मागया सगळ्या मंगळूरच्या लोकां खातीर मागया आमी विशेश जावन मोगाच्या न्हू आमच्या ह्या जागां खातीर आमी मागया ह्या दिसांनी थोडे फावटी
वय भोव दुखा चिंखडी तांगडल्यान दोग जाण या जाग आमच्या डिसिजन वय फिरगसण वसाचे पडले कितें की सोडवण जालां अशें जाताना मोगाचें कोणाची चूक म्हण आमी पळोवचें नाका मोगाचें देव म्हाका तुका अवकाश दिता खालतें जावंक सादें जावंक बोळें जावंक सगळ्या मनशा कोणा खातीर मागोंक ह्या जागा खातीर मागोंक रिलिजियसां पासून मागोंक लोकां खातीर मागोंक आमच्या देशा खातीर मागोंक आमी आमचो विस्वास सोम्याचेर दवरून आमी मागया विस्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास मुझो तुझे ते तुझो मोग सोम्या मुझे ते विश्वास मुझो तुझे ते तुझो मोग सोम्या मुझे ते तुझो मोग सोम्या हांव नियाळता तुझी काकूत हांव आशेता तुझो मोग सोम्या हांव नियाळता तुझी काकूत हांव आशेता विश्वास मुझो तुझे तुझो मोग सोम्या मुझे विश्वास मुझो तुझे तुझो मोग सोम्या मुझे मगाचन आता आम्ही सर आमच्या त्या सांगा पासून मागया विशेष जाऊन जो पण आज जनन दिवसाचे सण असतात त्यांच्या सांगात आम्ही संतोष पावतो फर्स्ट बर्थडे लुका सॅम मणिपाल 93rd बर्थडे लुसी लोबो किन्नी गोळी प्रिया दीप्ती फेर्नांडीस मागुंडी विल्मा अनिता मेंडोन्सा बहरीन जनन दिवसाच्या स्थिरात समेस्तांक आम्ही अभिनंदन पटयता काजाराचो दीस आजच्या स्थिरात तुमच्या कुटुंबाचे देवाचे विसणार आशीर्वाद आमी मागता तशें देवा कर आनी होकला दिता तांच्या जिवितांत वरती आजापां विजमेता आनी देवाची विसणार कृपा अनुभव केली ग्रेगरी आनी जेनेवी उसळडा ना कितें सेंट जुदाच्या मानाक एडविन आनी सिलिया आल्मेडा चकाला जूड लेस्ली बँगलोर रेतेरे वेळार विशेष बुजावण मेळ्ळ्या आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळ्या सुडकां आनी सोडवण मेळ्ळ्या शांती समाधान मेळ्ळां कुटुंबांत घोवा बायलां मदीं असले मनस्ताप पयसरल्यात आनी कुटुंबांत जायतें बरेंपण लाबलां सर्जरी केल्ले घाय घोंड जाल्यात सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या पयशांची विलवर जाल्या जायते जावन दीस जावन मतीर नातलो ऑक्सिडेंट जाल्लो तरणाटो आतां मतीर येवन बरो जावन घरा आयला आर मरली सोलोंग जायनातलें आतां बरें सोलोंग जाता भुरगीं कुमसारा वचून येतलीं करिस्माच्या दिसांनी आतां कुमसारा वचून आयल्यांत आनी घरांत जायतें बरेंपण आयलां परिक्षेंत पास जायना म्हूण चिंतलें पास जाल्यात इंटरव्यूंत पास जाल्यात परगांव वचून साध्य जालां थंयसर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां पयशे धाडिनातल्या पुतान सबार वर्सां उपरांत घरा खर्साक पयशे धाडले आनी आवय बापायक लागीं तो एक जालो काजर जायना म्हणलें तरणाटे चेडूं आतां काजर जावंक ओपलां ताजो पयल्यांचो वायट संबंद ताणें सोडला असलें जायतीं आजापां विजमितां जाल्यान मोगाचें तुमच्या जिवितान देवान केल्यान देखून देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू आनी आतां आमी विविध त्या सांवा पासत आमी मागया सर ह्या साखां पासत आनी रिलिजियस पासत मागोंक उलो दिता वसंत आनी कुटुंब बँगलोर आपल्या सर त्या सांवा पासत मागोंक उलो दिता आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा बरी भलायकी लाबचे पासत आनी शांती समाधान लाबचे पासत प्रिमा ज्योती डिसोजा मुंबय वृंदा म्हणल्या भयणीक कॅन्सर पिडा जाल्या तांतले देवान तांकां निवारचें पासत आल्फ्रेड आलिस डिसोजा आनी कुटुंब अंधेरी हांच्या विशेश त्या सांवा पासत पुष्पा सायमन तारदेव मुंबय हांच्या विशेश त्या सांवा पासत हें आमी मागया परिक्षा बरोवच्या सहर भुरग्यां पासत बोर्ड एग्जाम बरोवची भुरगीं गाल्फांत बरोवन आसात हांगा बॉम्बे गांवांत दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार बरोवन आसात आमची भुरगीं तांच्या पासत विशेश रितीन काळजांत मागीर परिक्षेक शिक्षा हर एका भुरग्यां पासत मागीर थोड्यांची भुरग्यांची परिक्षा जाली तांचे रिजल्ट बऱ्या जाता आनी येवच्या खातीर बऱ्यांतल्या बऱ्या वय विद्या संस्थान तांकां प्रवेश मेळच्या खातीर मागीर वय जायते इंटरव्यूंत दिल्यात थंयसर पास जावन बरें काम मेळच्या खातीर गाल्फांत विशेशान दुबय जायते जाण गेल्यात थंयसर काम तांकां मेळच्या पासत इज्रायलांत तशा लोकां पासत हें आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मालगणा पासत आमी मागया
దేవాదీన రమ్యా ఫెర్నాండిస్ గుర్పురు, ప్రదీప్ జోషువాని ఫిలోమిన ఉడిపి, క్రిస్టోఫర్ డి ఆంటోనీ మ్యాంగ్లూరు, కాసిస్ తావరో అని జాక్సన్ బజ్పే, ఫ్రెడరిక్ డిసోజా పల్లడ్క, జెరాల్డ్ థామస్ ఉడిపి, కుట్మస్ లిల్యా పింటో గెల కుట్మత్లాస్ మేస్తన్స్ ఉడాస్కర్త, ఐవన్ పింటో మ్యాంగ్లూరు, పుల్కతుంది అత్మస్ ఉడాస్కర్త, కే ఫెర్నాండిస్ గోవా, ససనస విషయ దీతంక యేసమియా నిరంతర ప్రకాశర్ ఫంగోది సమాధానేంతి విషయోగ్యంది ఆమెన్. సర్లమే భవర్త ఆత్మే దేవాచా కాకుతీన్ సమాధానేన్ విషయోగ్యంది ఆమెన్. ఆమె దిమి గల్యా బొప్పోయి సక్రమంతి జీసు ఆశీర్వాద తస్తనా తచే దిష్ట్ కాల నామిమణియా విశ్వాస ముజో తుజే తై తుజో మోగు సమయా ముజే తై విశ్వాస ముజో తుజే తై तुझो मोग सोम्या मुझे थई विश्वास मुझो तुझे थई तुझो मोग सोम्या मुझे थई विश्वास मुझो तुझे थई तुझो मोग सोम्या मुझे सनवाराच्या दिसा एका दिसाचे रे तर मगाच्यानो करेजमाच्या दिसांनी खळा नसताना हरी एका सनवारा येऊन मगाच्यानो रे तरी करा. सकाळी 9 ते 10 तीन वरां परी आणि 3 वरार तुमच्या भुरग्यांक आपण हाडा, ह्या पिडे आसतना आपण हाडा तुमच्या भुरग्यांचेर, पिडेस्तांचेर माथ्यार हात दवरून आम्ही वांजेलो जर करणी मागणी करतले. हांव तुमकां वैयक्तीक तरान पादरापांची भेट करूं की थंयसर कावन्सलिंगाकी अवकाश आसा. बरो वरतो आशिर्वादाचो दीस तुमकां मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव क्लारा आनी हांव युके धावन आयल्यां. हांव 30 वर्सां धांवन युकेंत वस्ती करून आसा म्हज्या फॅमिली सांगता. पूण हांवें येदोळी एक रेतेरी म्हणली रावून आयकोन हांय वन डे रेतेरी मात्र केल्ली. पूण हांव चिंतून आहलीं गे 5 दिसां रेतेरीन कली शिकोवन दितात म्हाका एक आयकूंक जाय जे म्हण त्या म्हज्या बगणार हांव पडटा रेतेरी वचोंक म्हणून हे पटी हांव गांवांत आयिल्लीं. पूण म्हाका पडटा रे तरेच्या की म्हज्या फॅमिलीन म्हाका कुटुंबाच्यांनी सांगलें की तूं मुल्के रे तरेक वच म्हण. आनी हांव आज हांगासर ह्या रे तरेक येवन मस्त म्हाका खुशी जाली. आनी हांव म्हाका फील जालें की कुंभसाराचे विशयन सुडाल कुंभसार जाय जे म्हणून सांगता आसतना म्हाका एक कोणी एका मनशान येवन म्हाका जागयल्ल्या भाशेन जालें. आनी एक 35 वर्सांच्या पयलें हांवें केल्लें पातक म्हाका उडासा काडलें. म्हाका एक तटाने शॉक जालो गी. हांव चिंतूं पडलीं हें कितें जावयेत गी म्हण. तशें म्हाका एक मॅरिकल कशें बगलें. त्याच तरेन आज दिंबी घालूंक वताना म्हाका एक भिरांत दिसली कित्याक म्हजे पांयाच्या गांठीची दूख आसा. आनी त्या दाळाय म्हाका एक फील जालें गी तुका पादराबान सांगलां आमी कुडीचें आयकोवचें मतीचें आयकोवचें कुडीचें आयकोवचें न्ही आमी आमच्या कुडीन आयकाचें म्हण. तूं कित्या बी येताय गे म्हणून. आनी हांवें चिंतलें ना कांय. देव म्हजे सांगता आसा म्हाका दिंबी घालूंक कृपा दिता म्हणून हांवें दिंबी घाली. आनी दोळे दामतना म्हाका मस्त प्रॉब्लेम आसले. हांव दोळे दामपून 1 मिनीट जाताना म्हाका जस्ट मुखार काळोख जातलो आनी एक गुंडायेंत वरून काळोखांत घालतलें. त्या रितीर हांव केदळस्स म्हजे दोळे दामपी नातिल्लीं. आज म्हाका दोळे दामतना कितेंच प्रॉब्लेम येवनात. ताच्या बदले काळोख दिस जावच्या बदलेक म्हाका उजवाड कसो दिसलो. हांव देवाक आज अर्गांव दिता. म्हजे थंय 2 अजापां देवान केल्ल्याक. आनी हांव देवाडे आज मागोन आसा गे परत म्हाका दुसरे पटी येता आसतना नेक्स्ट टायम म्हाका रेतेरीक एक रेतेरी पावो कर हांगासर म्हण. आनी हांव मस्त खुशाल जालीं गे हरी एक उतर पादराबांनी दिल्ली शिकोवन म्हज्या मतीक मस्त गेल्ली. आनी म्हज्या मतीक उजवाड आयला समाधान आयलां आनी मस्त खुशी जाली. हांगा तावन वता आसतना ह्या रे तरी कितें हांवें आयकलां आज हांव सगळें पाटी वता आसतना 3 हप्त्या उपरांत हांव वर्णतली. आनी हांव देवाक अर्गां दितां हें सगळें शिकोवन म्हाका आयकूंक मेळ्ळ्या खातीर. आनी म्हजें जिवीत चड आनी चड देवाच्या उतराचेर हांवें बांदून हाडिचें म्हणून आज म्हाका भोगता देवा जावन अर्गां आनी मायमा. म्हजें नांव रोनाल्ड फेर्नांडीस, कुंताल नगर पेरगज. देव आमचो आसरो आनी आमचें बोर्ड कश्टां खातीर वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. हांव कुवेटांत काम करतां. हर एका दिसा सकाळीं मिसाव येतालो. मिसाक धांवन फाटी येताना
एक दीस म्हाका अर्द्यान दूख सुरू जालें. तें तो दीस सोनवार जावन आसलो. हांव मागीर एका क्लिनिका गेलो. क्लिनिका गेल्ल्याक तांणी म्हजें पल्स हाय आहलें, 140 मुसोर आहलें. तांणी मागीर आनी एका हॉस्पिटलांत धाडलो म्हाका. थंय गेल्ले जाणा तितले तर 160 अशें आसलें. सोनवार, आयतार, सोमार तिनी दिसा इतलेंच आसलें. म्हाका तांणी ECG केल्या उपरांत मागीर आनी थोडे रिपोर्ट केल्या टेस्ट केल्या उपरांत तुका एलर्टीक शॉक दिवचें म्हणून सांगलें. अशें त्या दिसा सोमार दीस म्हाका त्या वार्डाक व्हरना म्हणें एलर्टीक शिदींक वचताना हांव बायबल म्हज्या अर्द्यात लागीं दवरून मागतालो. साम 46 आनी उरलीं जायतीं बायबल वर्ड्स म्हाका येतात. सुमार येता, जायतीं येतात. ती हांव रिपीट करता आसलो. आनी त्या खाटीर म्हाका न्हीद येताना आनी म्हज्या लागीं सिग्नेचर खाण गेली. तो 175 आसलें. हांव देवा लागीं मागोरूंक आसलो. आनी ती सिग्नेचर करून थोडे मुखार वचना म्हणें तें पल्स रेट डायरेक्ट 83, 84, 85 ह्याक आयलें. आनी त्या नर्सांनी तांकां डॉक्टराक आपोवन धाडलें. ताचें नॉर्मल आयलां म्हणून तांकां पातयोंक जावना. तांणी परतून ECG मशीन हाडलें आनी परतून चॅक केलें. चॅक करतना तें नॉर्मल आयलें. ज्यो त्या वार्डाचे दाखतर ना तांणी तिणें म्हणलें तुमी काल्याक ह्या नॉर्मल पेशंटाक हांगा आपोवन हाडला, तो नॉर्मल आसा, ताका फाटी धाडा म्हणलें. आनी त्या सिस्टरांनी म्हणलें तुजें फास्टींग आनी प्रेयरींग त्या देखून तुका बरी भलायकी लाभल्या. हें तुजें फास्टनी हाचे पयलें सुमार जाणांक जालां ह्या जाग्यार. आनी तातूंत हांव एकलो. अशें पोर हांव कुवेटांत येताना तो रिपोर्ट हाडून सक्रामेंता लागीं दवरलो. हांव घरा गेलो आनी ताच्या उपरांत काल हांवें मणिपाल चॅक केलें PMT आनी ECG सकयल टेस्ट केलें. तो पुरो नॉर्मल आयलें. देवाक जावं अर्गां होगळाप महिमा. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. अर्गां तुका सोम्यान जेजू. महिमा तुका सोम्यान जेजू. महिमा तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया. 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 म्हजें नांव कर्मीन. हांव बळकुंजे पिरगजेची. म्हजे दोळे ऑपरेशन जावन 4 वर्सां जालीं. म्हजी दिश्ट पत्ता मर म्हाका कांय दिसनातलें. पांय काण खंय दवरसो म्हणून म्हाका हाड हाड जातलें. मनशांचें तोंड पळयतना हांगा येवन हांव रेतेरी करता जाल्यार म्हाका तोंडान दिसनातली. काळीन काळें काळोख दिसतालो. हांव मस्त रडोन मागोन आसली. घराय वांजेलो आसून म्हाका केसमान दवरल्यार सारकें दिसनातलें. मागीर हांव म्हजेतल्याक जेजू कडेन रडोन रडोन मागोन आसली. पोर म्हजें चेडूं भायर तोंड आयलें आनी हांवें ताचे कडेन ताका पयलें येवन पोंडार सांगतली म्हाका कांय दिसना पुता, दिसना पुता, काळें करचें म्हूण कळना म्हणून. ताणें येवन मागीर दोळ्यांच्या डॉक्टरासून वचून दोळे बरे परत्याक क्लीन करायले. आतां म्हाका पयलें कशें ऑपरेशन जाल्लें तशेंच बरें दिसता. आनी सगळें वासूंक करूंक आनी देवान म्हाका परत्याक उजवाड दिला. त्या देवाक हांव काळजान जावन अर्ग आनी होगळाप दिता. मिसाचें गितां सुनामेच्या बुकांत हांव न्हू पयलें प्रवेश गीत आमी घेवया. गीत नंबर 21, 526. उतर तुजें आयकोवंका शेता सोम्या तुका घेवं कावलालेता. वेदी सरशी येवं तुज्या जेवणान बागेता. सोम्या तुजे तया वेकोडटा नामा सोम्या नामान तुका जेवना तुजा दृढकर माका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो.
क्रिस्त ताई मुझा मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, एक कुटुंब जाऊन आम्ही या वेदी भोवती जमल्या. आमच्या कुटुंबात तसेच आमच्या मध्ये खंयच्याय रितीचे भेदभाव असा, खंयच्याय रितीचे कष्ट असात, बवार्थान जावं या आत्मीक जिवितान जावं, आता आम्ही या वेदी भोवती हाडया. आमकां सामी जेजूच्या पवित्र हातान समर्पण देव्या. आनी आमच्या काळजांतले तशेंच मोतींतले आशिल्ले सर्व कश्ट जेजूच्या हातान समर्पण देऊन आमचे जिवीत बऱ्या तरान मानून हाडूंक ताजे लागीं आमी मागया. आनी एखादा वेळा आमी खंयच्याय रितीनी एकामेकां तावन पयस गेल्या तर बोक्साणें मगोवन सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भुगें हांव सदां संवकार मरिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाची करात पण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकळूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो. आमीन. सोमिया काकुतर, सोमिया काकुतर, क्रिस्ता भोवर्त्य आनी मैमेवंत देवा, तुजे मुखार कलते जावन आमी हें प्रार्थन करता. आमच्या सडवणेची परब लागी पावत येता तर पासकसो गुट वड्या भक्तीन आमी सुफळायन संभ्रमूंक आमची काळजां तयार कर. आमच्या सुमयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. असे म्हणटा सर्वेस्पर, हांवें तांकां ही एक आज्ञा दिली, म्हज्या उतराक पाळो दिया आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजा जातल्यात. हांव तुमकां परमयतां ते वाटेन चला आनी तुमकां सुख लाबतलें. पूण तांणी पाळो दिवंक ना, तांणी कान दिवंक ना. आपल्या कोट्या काळजाचे दारुणायेन ती सरली आनी आपलें तोंड म्हाका दाखोवच्या बदला आपली पाट म्हाका दाखयली. तुमचे पुर्वज इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसा तावन आज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाले म्हणनासतना हांवें तुमचेशी सगळ्या म्हज्या सेवका प्रवाद्यांक धाडलें, तरी तांणी म्हजें आयकूंक ना. म्हज्या उतरांक तांणी कान दिवंक ना. तीं दारून रावलीं आनी आपल्या पुर्वजा परस पास्ट जालीं. देखून तुवें हीं सगळीं उतरां तांकां सांगूंक जाय, पूण तुका ती चीत दिवची नात. तांकां तूं उलो मारची जाल्यार ती जाप दिवची नात. देखून तांकां सांग, ही परजा सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना वा शिक्षीत जावंक इन्कार करता. विश्वासपण नापायन जालां. हें उतर तांच्या तोंडांतलें सरून गेलां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात. येया संतोशान सर्वेस्पराक उल्लासया. आमच्या तारणाचे काडाप जावन आसलेल्याक वाकाण्या. अर्घां स्तुती करूंक ताचे समोर येव्या. गीतां गायन आनी ताची किर्त गाव्या. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारून करिनाकात.
हे या सरपडून ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा उजीर दिंब्यांनी पडया. तो आमचो देव आम्ही ताच्या सरेवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांभाळता तो हिंड. आज सर्वेस्परचो ताळो तुमकां ऐकलो जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. आज ताचो ताळो तुमकां ऐकलो जाल्यार आरण्यांत केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. थंय मेरी बांत आनी मास्सांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हज्या मातकार्यां देखलेल्यांनी म्हाका पार केलो आनी म्हजी परिक्षा केली. आज सर्वेस्परचो ताळो तुमकां ऐकलो जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया. आता तर म्हणता सर्वेस्पर सगळ्या काळजान मजेशी पाटियेया. कित्याक हांव सगळोस बळो आणि काकुळदार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी त्राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. लुका फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. एक पावटी जेजू एक मोनो देवसार सोडयतालो. देवसार भायर वेतास मोनो आसुल्लो तो उलयलो. तो व्हडलो लोक विस्मीत जालो. पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखी बेलझेबुलाच्या शातेन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परिक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींत हांव एक कुणा कर्ण दाखय जय म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज्य विभाट जायनासतना रावना. तशेंच घरा भितरस वांटे फांटे जाल्ले घरांनी देसवाट जायनासतना उराना. तेच परी सैतानाचेच पक्षेक एकामेका उपरारतीत जाल्यार ताचें राज्य उरचें कशें. हांव बिलझेबुलाचे शातेन देवसार धांवडायतां जाल्यार तुमचे शिश कोणाचे पदवेन धांवडायतात अशें तांणीच तुमकां अपराधी म्हणून काडलेले बरी जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडायतां जाल्यार दुबावा विन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातेरांक घेवन आपलें घरदार राखात जाल्यार ताचें सगळें आस्त बदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वसोन ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर हातेरां तो वर्ण व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगतना तो म्हजे विरोधस सय. जो कोण म्हजे सांगता पुंजायना तो निजायकी शिंपडायता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तई म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी दोरी वटचो स्पर्धो पळयला आनी थोड्यांनी आमी तातूंत भागी घेतला. दोरी वटच्या स्पर्ध्यांत खंयचे टीम या खंयचो मनीस चड शांतीवंत आसता तांचे टीम या तांचो पंगड जिखता. दोरी वटच्या स्पर्ध्यांत आमी एक सेंटर पॉयंट दवरता.
आणि खंच्या कुशीन तो सड वेता त्या सायडीची टीम या पंगड या व्यक्ती ती जिंकतात आणि त्या स्पर्ध्यांत तांकां संतोष जाता. आमचे क्रिस्ती जिवीत मस्त पोवटी असल्या ल्हान ल्हानशा काणयेक सरी करता आमी. क्रिस्ती जिवितांती दोरी वटच्या स्पर्ध्या परी आमी दोन सायडींनी आसल्या परी, एक आत्मीक सायडीन आनी एक संवसाराच्या सायडीन. केदळ आमी संवसाराच्या सायडीन सड वोडून वेता, आमकां आत्मीक संगतीन आमी शेळेपण दाखयता. केदळ आमी आत्मीक संगतींनी आमचे देवासपण आमी सड दाखयता, आमकां देवाचो स्पिरीत आमचें जिवीत बऱ्या तरान मांडून हाडूंक आदार आनी कृपा दिता. आत्मीक जिवितांत आमी केदळा देवाचें उतर आमच्या जिविताचें तशेंच कुटुंबाचें फावंडेशन ह्या नीव कर्ण खाण घेता. केदळा देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमकां आदार आनी कृपा तो सुस्वामी जेजू दिता. हाच्या वाचपांत आमी पळयलें तर जाल्यार आमकां चार नमुनेची प्रतिक्रिया पळोवंक मेळटा. मोन्याचो जेवणसार दवडयल्या उपरांत मोनो उलोवंक लागलो, उपरांत ताज्या भोंवतणी राविल्ले व्यक्तींची या जणांची प्रतिक्रिया आमी पळयली, उपरांत ताणें जेजूक सांगलें बेलजेबूल. जेवणसाराच्या त्या स्पिरितान ताजो जेवणसार ताणें दवडयलो म्हणून, आनी उपरांत चवथें तो ते खुणा विसारतले जेजू लागीं. आमच्या जिवितांत असली अजापां पळयता आसतना आमची कली प्रतिक्रिया, आमी त्या जाग्याचेर आसता तर जाल्यार आमी कसली प्रतिक्रिया आमी दिता. तशेंच आमच्या जिवितांत ही अजाप घडल्या जाल्यार आमी कोणाक ताजो श्रेय दिता. आमी देवा थंय येता गी या आमी देवा थावन पयस वेता. आज एकादा वळा आमी ह्या सर्व संगतींनी आमच्या जिवितांत आमी पळयता तर जाल्यार सबार पोवटी आमी असल्या संतींत वळख जाल्या, पूण आमी केदळा देवा थंय सड आनी सड वंदून जियेता. केदळा आमकां आत्मीक जिवितांत मुखार वसोंक तो सुजेजू आमकां आदार आनी कृपा दिता. आमी मुखारी पळयलें केदळा आमच्या कुटुंबांत वांटे पंटे जातात, तें कुटुंब बऱ्या तरान मांडून हाडूंक आदार आमकां मेळना. तर मोगाळ भाव भयणीनो, क्रिस्त जिवीत बोक्सण्याक ना फावो जाल्लें बोक्सूचें तसलें जावन आसा. कित्याक देवान आमकां आमच्या भितर ना फावो जाल्लें बोक्सून आमकां ताजें भुरगीं कर्ण घेतल्यांत, आनी आमकां आमच्या जिवितांत ताजे संगी रावूंक आमकां आपोवणें दिलां. आमी आमच्या जिवितांत देवाचेरच बंदून आमी केदाळ जियेता. आमची क्रिस्त जिवीत ताज्याच मौल्यांनी सोलोंक आमकां आदार आनी कृपा मेळटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी वाचपांनी पळयल्लीं सर्व उतरां आमच्या जिवितांत दवरून आमचें जिवीती अजापांनी बरोवंक त्याच समयाचें बोक्सणें मागया, आनी बऱ्या तरान आमचें जिवीत जोडूंक जाय आसची कृपा ताज्या लागीं मागया. भेटयता बापा वाय तुका दयेन तुझे कानी कामची तुका ते मानवोंदी पूंडो वाईन हाडू तुझे मुकारियेता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून माता. म्हज्या भाऊ भयणीन, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसभेच्या आदाबाक सर्विसफोर म्हणून घेवं. कणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची काळजां सगळ्या खोटेपणांतली नितळ कर, आनी अशें ताची दानां तांकां मानूं.
खरें सुख तू तंका बसयताय देखून पोटकिऱ्या ददोसपणाक ती लब्धन अशें कर या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी सर्वेस फॉर तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो नव्या मनान आणि नितळ काळजान पासकसो गुट संतोषान संभ्रमूक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सां वर्सां वो काळ दिताय तुजी आमकां आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आणि आमच्या पेल्याच्या सगळ्या उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय जेजूच्या जिविताची वृत्ती घडयता आमी संभ्रमतांव ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळटा ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेची स्तुती आमी निरंतरी गायतांव सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान पोसगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय पोसगी तुका जय जय बापा खरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक दाडूनी देणी पवित्र कर्म आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेसपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनीक खररचें हें रगत पातकांचें बोक्सान मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खरात बावर तसो गुट परगटूया तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोणा पोरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सरबंदार आमची सडवण बापा जेजूच्या मरणस्वानी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी हो जिबीत असो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती आमच्या ह्या जागा आनी धर्मिकां बराबर आमकां पवी सभेंत प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनस बरवसून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भनीची काकुळ कर तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान झुजे तिसो पोती भगवान दम दुता आनी सर कळी तुका मनवल्यान विशेस कर आमचो घडणार सार नोल जॉन्सन झुजे फ्रेनार्ड मेट्स एसवडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांचे संगता तुझी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पुणान सर्प द्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितां तशें आमचीं पातकां मगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया खून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंद जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेक केल्यान आमकां तुजे उदार काकुळतें सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या बवर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती देन एक वटान सांबाळ तूं जियेतान रास करताय ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो माया मगसून एक कर्ज गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर. देवाचे शळीये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शळी संसाराचे पाप काडटा ती शळीच्या जीवनाक आपयिल्ली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचे म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगा सेवतला म्हाजो मिस्ता सस्नाचें जिवीत मेळो आमेन. तुका सेमच्या काळीजे यात्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तू मुझा काळजान धन्या दोस्त कर ये ज्ञान तुझा स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादी किस्ता प्रीत मोगाचा राव तू काळजान मुझा प्रतिवंत बापा दैवीक जिवीत दिता त्या जेवणान तूं आमकां पोसताय तुज्या गटायेन आमकां पातकांतलें उबारून तुज्या कुरपेच्या मैपसान सांबाळ आनी गुटाच्या रुपान आमी घेतावन तें तुजें दैवीक जिवीत आमचे नवे जिणयेक दिसपट्ट्या सालींत दिश्टी पडूं दी म्हणून मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्प द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालू वसुनियात क्रिस्तच्या शांती नांव तुमकां धाडटा देवाचे वडुका जेजू नामचे पासो आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रावन मोग मुजो केला ताच्या मोली करता दिला बक्षणे ताच्या जिनेन मोरना सर्गींचे जिने
कसो उपकार तुझो हावे बाबुरसो मोकेलोय मुझो मुझा पापियासो मोगाळ पुता सोवे हाव पर मोरी आशीर्वाद देव आमका बघेऊन कुर्सचे करूया निरम.